जर लोकांच्या पातकाक लागून देशांत दुकोळ पडलो तर मंदिरांत येवन देवा लागीं ते मागणी करूंक शकताले. मोगाळ भावणानो, आयज आमी दुसऱ्या इतिहासाच्या 4थ्या आविसरांत पावलेले आसात आनी हातूंत आमकां मंदिरांत आसलेल्या सामाना संबंदी पळोवंक मेळटा. पयले सुवातेर पळोवया मंदिरांत कितें आसलें. पितळची वेदी, आत धुवपाचें आयदन जाका बासी म्हणटात तें, दिवली, मेज आनी दुसरीं आयदनां. ताचे उपरांत खोरी, काटे आनी बाकीच्या आयदनांचोय आस्पाव आसलो. मंडपांतले पितळचे वेदी परस मंदिरांतली पितळची वेदी 4 पटीन व्हड आसली. इतलेंच न्हय तर जायत्यो गजाली बदललेल्यो आसल्यो आनी जायत्यो नव्यो वस्तू त्या सुवातेर केल्ल्यो आसल्यो. आनी ज्यो वस्तू केल्ल्यो आसल्यो त्यो पयलीं आसल्यो ताचे परस मोठ्यो जावन आसल्यो. आनी हाका लागून निवास मंडपाच्या सादेपणाचो नाश जावंक पावलो आनी त्या सुवातेर आसलेल्यो वस्तू ज्यो क्रिस्ताचें चित्र दाखयताल्यो त्यो एकदम घुसपागोंदळ अश्यो जावंक पावल्यो. मोगाळ बाबणानो, इब्रुवांक बरयल्ले चिटीन हें मंदीर ना तर हो मंडप आसा जो क्रिस्ताची खुणां दाखलो करता. मोगाळ बाबणानो, सोलोमनान सगळ्यो गजाली भरपूर प्रमाणांत केल्ल्यो आसल्यो. भांगार, रुपें आनी मोलाचे खडे तशेंच मोलाचें लाकूडय ताचे लागीं आसलें. ताणें मंदिराच्या कामा पासत ह्या सगळ्या वस्तूंचो भरपूर उपेग केल्लो आसलो. पूण तशें करतना ताणें मूळच्या नकाशा कडेन व प्लाना कडेन पळोवंक ना. इश्टानो, आमकां देवान एक थारावीक गजाल दिल्ली आसा आनी ती पूर्ण करता आसतना आमी ती देवाचे खुशे प्रमाणे पूर्ण करूंक जाय. आपणाचे येवजणे प्रमाणे न्हय. अशें करून आमी आमची नदर क्रिस्तावेली कोडेक काडटात आनी आमची नदर त्या सुवातेचेर लायतात. जरी मनशा कडेन बरे गूण आसले पूण ते देवाच्या येवजणेन आमी उपेगान हाडल्यार चड बरें जातलें. सोलोमनान त्या मंदिरा वरवीं आपणाचें व्हडपण दाखोळ केलें. जर आयज असले गूण आमचे भितर आसात तर आतांच आमी त्या गुणांची चवकशी करुया. आमची नदर क्रिस्ताचेर आमी दवरुया. क्रिस्ताचे नदरेन आमी चलोया. देवाची खुशी आमी करुया. देवाचे खुशेन जी कितें आमी कामां करतात ती सारकी आनी उत्तम जावंक पावतात. ही गजाल खूब म्हत्वाची जावन आसा. मोगाळ भावानो, पावलून क्रिस्ताच्या बाराबर एकवट करून कशें काम केलें तें पळयात आनी देवान ताचें काम फळादीक केलें. 5व्या आविसरांत ह्या मंदिराचें काम पूर्ण जाल्लें आसलें तें आमकां पळोवंक मेळटा. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 5वो आविसर आनी पयल्या 2 वळींनी आतां आमी पळोवया. मंदिराचें काम सोंपल्या उपरांत कोर्राचो कोश मंदिरांत हाडलो. जायेन हें दोंगराचेर आसून मंदिरा पासून बरेंच पयस नासलें. चलोन वचून पूर्ण करपा सारकी ती वाट जावन आसली. पूण दाविदान कोर्राचो कोश खंय दवरलो हें मात खबर ना. पूण तो जायन दोंगराचेर दाविदाच्या नगरांत आसलो आनी ती सुवात बरीच व्हड अशी नासली. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 5वो आविसर आनी 6वी वळ. ह्या सुवातेर आमी पळयता की जें कितें भेटयलें तें मेजूक नासलें. हाजें कारण हेंच की ह्यो भेटो दोण्या जेजू क्रिस्ताची खुणां दाखयताल्यो आनी त्या भेटोवणेक कोणाकूच सोर करूंक जायना. मोगा इश्टानो, क्रिस्तान आपणाचें स्वर्गावेलें सूख सोडलें. देवाचें राज ताणें सोडलें आनी
मनशाची कूड घेवन तो ह्या संवसारांत आयलो. कितलो ताचो मोग तो पळयात. कोणाक सोदूंक आयलो? तुका आनी म्हाका सोदूंक आयलो. आमचें जिवीत ताणें पळयलें आनी आमच्या जिविताचो नाश जावचो न्हय म्हणूनच ताणें व्हड तुजो आनी म्हजो मोग केलो. क्रिस्तान केल्लो मोग कोणूच करूंक शकना. आमचो आवय, आमचो बापूय, आमचो सोयरो न्ही आमचो शेजारी, इतलो ताचो मोग व्हड जावन आसा. ताज्या मोगाक लागणारो आनीक मोग ना. ताणें आपणाचो जीव दिलो आनी आमचो मोग केलो. आयज आमची व्हड काकूट ताणेनूच केल्ली आसा. स्तोत्राचें पुस्तक 8वो आविसूर 3री आनी 4थी वळ तुमी पळयात. तुजी मळबां तुज्या हाताच्या बोटाचेर काम जावन आसा. चोंदरीं आनी जी नोकेत्रां तुवें रचल्यांत हीं हांव पळयतां तेन्ना म्हाका दिसता मनीस कितें जावन आसा की तुवें ताचो उगडास करचो. मनीस कोण जावन आसा की तुवें ताका मेळूंक येवचो. मनीस देवाक कांयच दिवंक शकना, पूण देवान आपणाचें सगळेंच मनशाक दिल्लें आसा. देवाचो मनशाचेर आसलेलो मोग खूब व्हड जावन आसा. इतलो तो व्हड जावन आसा की तो आमच्यांनी उच्चारूंक जायना. म्हज्या पासत ताणें कितलेशेंच सोंसलें. जर हांव ताज्या मोगाचेर नियाळ करतां तर म्हाका अशें दिसता की ह्या संवसारांत म्हाका कोणूच नासलो. आनी तें खरेंच जावन आसा. म्हाका कोणूच नासलो. पूण दोनी जेजू क्रिस्तान म्हाका आपणाचो पूत करून घेतलो. हांवें ताजी स्तुती करूंक जाय. हांवें ताजीच वाखाणी करूंक जाय. हांवें ताजेशीं जेवंक जाय. जांकां कोण ना ताका दोनी जेजू क्रिस्त आसा. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 5वो आविसूर 7 ते 9 वळींनी आतां आमी पळोवया. इश्टानो, आतां कोराचो कोश ताज्या जागेवेल्यान आलोवचो नासलो. तुमकां उगडास आसतलो की सिनाय पर्वताचेर देवान मोजेसाक आज्ञा दिल्ली आसली की इस्रायल लोक जेन्ना अरण्यांतल्यान प्रवास करतले तेन्ना तो कोश सगळ्यांच्या मुखार घेवन वयचें पडटलें. आनी जेन्ना ते बासायलेल्या देशांत भितर सरले तेन्ना तो कोश न्हंयेंतल्यान तांणी हाडलेलो आसलो. आनी वेळाचे वेळा तांणी तो एका सुवाते वेल्यान दुसरे सुवातेचेर व्हेल्लो आसलो. आनी एकदां तर पॅलेस्टायन लोकांनी तो व्हेल्लो आसलो हेंय आमी पळयलें. आनी ताजे उपरांत तो दाविदान जेरुजालेमांत हाडलो. आनी ताणें तो जायनात दवरलो. जो पर्यंत मंदीर बांदूंक नासलें तो पर्यंत तो जायनातूच आसलो. आतां मंदीर बांदलेलें आसलें आनी कोर्राचो कोश एकदम पवित्र सुवातेचेर हाडून ताणें दवरलेलो आसलो. आनी जे दाणे ताका आसले ते तांणी आतां काडून उडयल्ले आसले, कारण आतां तो त्या सुवाते वेल्यान आलोवची गरज नासली. आनी आतां इस्रायलाचे सगळे लोक 3 परबो मनोवचे पासत वर्सांतल्यान 3 फावटीं ह्या सुवातेचेर येवचे आसले. पास्कांची परब, 50व्या दिसाची परब आनी मंडपाची परब. हाचो अर्थ असो की ज्या सुवातेर कोर्राचो कोश दवरलो त्या सुवातेर तांणी वर्सांतल्यान 3 फावटी येवचें. इश्टानो, तुमच्या लक्षांत आसतलें की कोर्राचो कोश हो क्रिस्ताची खुणा जावन आसा. त्या कोर्राच्या कोशाचेर दयासन आसा. आनी हें दयासन म्हणजे दोनया जेजू क्रिस्तान केल्ली आपणाचीच भेट दाखयता. आनी ताजे वरवीं आमकां मेवलेली सुटका. इब्रुवांक बरयली चीट 9वो आविसूर आनी 26वी वळ. पूण आतां ह्या निमाण्या काळार एकेच फावटी आपलो यज्ञ करून पातोक काडून उडोवंक तो दिश्टी पडलो. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 5वो आविसूर आनी 10वी वळ. मोजेसान कोशांत दवरलेल्यो वस्तू आतां तातूंत नासल्यो. एक म्हणजे आरोनाचें फुल्ललें रोद म्हणजे बडी. दुसरें मानाचें आयदन. इश्टानो, तुमकां उगडास आसतलो की
गिनतीच्या 17व्या आविसरान सांगलेल्या प्रमाणे लोकांनी जर मान्ना एकठांय केलो ना तर तो नाश जातालो. आनी ज्या दिसा तो एकठांय करताले त्याच दिसा जर तो खाल्लो ना तर तो कुजोन वेतालो. त्या दिसांचो उगडास म्हूण तो मान्ना त्या आयदनांत घालून कोशांत दवरलेलो आसलो. म्हणजेच ते पेटेन तांणी सांबाळून दवरलेलो आसलो. आनी आतां तर तो त्या सुवातेचेर नाच जाल्लो आसलो. इश्टानो, तो मान्ना जेजू क्रिस्ताची खुणा जावन आसा. जेजू क्रिस्त जिविताचो उणो जावन आसा. आनी जे ताजे आसात तांची ओत्मीक भूक जेजू क्रिस्ताच्या वरवींच पूर्ण जावंक पावता. आरोनाचे बोडयेक कोडयो आयलेल्यो आसल्यो. ती जेजूच्या पुनर्जिवनपणाची खुणा जावन आसा. हातूंतलें सोद हेंच जावन आसा की जेजू मेलो आनी ताका पुरलो आनी तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवन जालो. आनी ह्याच वरवीं ताजें देवपण दिसून येता. तो एक देव आसून ताणें आपणाचें देवपण सांडलें. मनशाची कूड ताणें घेतली. ह्या संवसाराचेर तो आयलो. मनशाच्या हातांतल्यान ताणें दूख सोंसलें, लॉस सोंसली आनी कुर्साचेर मेलो तुज्या आनी म्हज्या पासून. दुसऱ्या इतिहासाचें पुस्तक 6वो आविसर 1 ते 3 वळींनी आतां आमी पळोवया. मंदिरा पासत जेरुजालेमाची निवड केल्ली आसली आनी तीच दाविदाची राजधानी जावन आसली. दावीद तर त्या काळार राजा जावन आसलो आनी देवान दाविदाचें घराणें विचून काडलेलें आसलें. जशी माती कुमाराक म्हणूंक शकना की तुवें म्हाका असलें आयदन कित्याक केलें वो तुवें म्हाका तशेंच कित्याक करूंक ना. तशेंच आमी देवाक विचारूंक शकना की ताणें जेरुजालेमूच कित्याक विचून काडलें म्हूण, ताणें दाविदाकूच कित्याक विचून काडलो म्हूण. मोगाळ भाव-भयणानो, देवाची येवजण व्हड आसा. देवाची येवजण ही मनशाच्या येवजणेन येवजूंक जायना तितली जावन आसा. आनी त्याच प्रमाणे आमी जावन आसा माती आनी देव जावन आसा आमचो कुमार. तो आमकां घडोवंक शकता आपणाक जाय तसो. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 6वो आविसर आनी 7वी ओळ. सोलोमन म्हणटा की ताणें दाविदाचे खुशे प्रमाणे केलें. मंदीर बांदची दाविदाची येवजण आसली. ती ताणें पूर्ण केली. 10वी आनी 11वी ओळ. हें सगळें म्हत्वाचें जावन आसा. ताजे उपरांत आमकां सोलोमनाचें मागणें पळोवंक मेळटा. इश्टानो, मागणें करूंक कशें बसचें असो जर तुमचो प्रस्न आसा तर तुमी आयकात. सोलोमनान आपणाची दिमी घातली आनी मागणें केलें. तो दिमीचेर आयलो आनी मागणें केलें. ताणें न्हिदून मागणें करूंक ना, बसून मागणें करूंक ना. आयज जायते फावटी आमी बसून मागणें करतात. आमचे पांय सोडटात आनी मागणें करतात. आमकां जाय तशें आमी करतात, पूण ही देवाची येवजण न्हय. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 6वो आविसर आनी 18वी ओळ. ही ओळ खूब म्हत्वाची जावन आसा. सोलोमन वो इस्रायल हांची अशी येवजण नासली की ते देवाक एका दोब्यान वो घरांत घालून दवरूंक शकताले. त्या पासत ताणें तें मंदीर बांदूंक नासलें तर देवाचो आनी मनशाचो संबंद लागीं येवचो म्हूण तें बांदलेलें आसलें. खरेंच पोरण्या काळार सगळे सुवाते वयल्यान लोक देवाशी येवंक शकनासले. आनी दाविदाची येवजण जाली की इस्रायलांत सगळे लोक वर्साक 3 फावटी त्या सुवातेचेर येवन देवाची स्तुती करची, देवाची ताणें वाखाणणी करची, देवाशी वचपाची वाट तांकां उगडापी जावची. आनी त्याच पासत हें मंदीर बांदलेलें आसलें. आयज जशीं आमच्या शेजाराक मंदिरां आसात तसलें मंदीर तें नासलें. ह्या मंदिरांत खंयच्योच इमाजी नासल्यो, म्हणजेच मुर्त्यो नासल्यो. हें मंदीर पवित्र जावन आसलें. त्या सुवातेचेर येवन ते मागणें करूंक शकताले, देवाक ते वळखून घेवंक शकताले.
आयज आमकां त्या मंदिरांत वचपाची गरज ना. खोद दोनी जेजू जावन आसा आमचें मंदीर. आमी ताजे वरवींच देवाक वळखूंक शकता. आमी ताजेशी येवंक जाय. ताजो आमी मोग घेवंक जाय. आमी ताजेशी येतले तर एकूच गजाल करची म्हत्वाची आसा. खंयची? तर आमच्या पातकाचें बोगसणें. मनशान जरी कितलेंय वायट केलें तर ताज्या कामाचें फळ ताका मेळटलेंच. दाविदाक देवान पळयलो. दाविदाचें जिवीत देवान पळयलें. पूण देवान ताका सोडलो ना. देवाची येवजण ताज्या जिवितांत पूर्ण जाली. केन्ना पूर्ण जाली? जेन्ना दाविदान आपणाचें जिवीत तपासलें तेन्ना. आयज आमकां जायते तरेचें दूख आसा, त्रास आसा. आमी व्हड संकश्टांतल्यान वेतात. पूण आमचें जिवीत निटायर घालपाक आमकां नाका. आमकां रेबडांनूच लोळपाक बरें दिसता. आमच्या वडिलांनी सांगलेल्यो काणयोच आमकां बऱ्यो लागता. मोगाळ भाव-भयणो, खरेंच आयज आमकां जाणवाय आसा. देवाचें उतर आमी आयकतात. आमी शिकल्यात. आमी समजून घेवंक जाय. आमच्या पातकाचें आमी बोगसणें मागूंक जाय. आमचें जिवीत आमी निटायेचेर घालूंक जाय. संवसारांत कितले दीस आसात आमच्यानी मेजूंक जायना. घोडे आयचो दीस निमाणो आसत. मोगाळ भावा, मोगाळ भयणी, आजुनूय तुवें दुनिया जेजू क्रिस्ताक मानून घेवंक ना? आयजूच तुजें जिवीत ताजे मुखार उक्तें कर. ताका तुज्या काळजान आपय. तुका सासणाचें जिवीत फावो जातलें. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 6 आनी 20 ओळ. इश्टानो, खरेंच हें मंदीर देव आनी मनीस एकामेकाक मेवतात तसली सुवात जावन आसली. 21 ओळ. इस्रायलाच्या पासत हें मंदीर खूब म्हत्वाचें अशें जावन आसलें. 24 आनी 25 ओळ. जर इस्रायली लोकांनी पातक केलें तर ते मंदिरांत येवन पातकाचें बोगसणें मागूंक शकताले. 26 ओळ. जर लोकांच्या पातकाक लागून देशांत दुकोळ पडलो तर मंदिरांत येवन देवा लागीं ते मागणी करूंक शकताले. दुसरें इतिहासाचें पुस्तक 6 आनी 28 ओळ. तांचेर कसलेंय संकट आयलें तर त्या मंदिरांत ते येवंक शकताले. देवाच्या आशण्या मुखार ते बसूंक शकताले. आपणाची गरज देवाच्या मुखार ते कबूल करूंक शकताले. अशे तरेन देवाचो आनी मनशाचो संबंद लागीं येवचे पसत हें मंदीर जावन आसलें. आयज दोनी जेजू ख्रिस्त आमचें मंदीर जावन आसा. खूद आमी ताजेशी येवंक जाय. ताजे भितर आमी बसूंक जाय. कारण तोच आमकां जिबी आनी खरी वाट दाखयणारो जावन आसा. ताणें आपणाचेच कुडी उद्देशी देवाशी वचपाची वाट आमकां उगडापी केल्ली आसा. देव मोगाळ, काकुतवंत, दयेचो सागर. तो आमकां सोडिना, आमकां साणिना. आमी आयज व्हड दूख आनी त्रास सोंशीत आसात. कित्याक सोंसतात? आमच्या जिवितांत सगलें सारकें आसा म्हूण सोंसतात काय देवाच्या उतरा पसत सोंसतात? मोगाळ भाव-भयणो, आयज देवाच्या उतरांचेर तुमी नियाळ करात. देवाक मानवना तसली कसली वस्त तुमच्या जिवितांत आसा आनी लिपोवन दवरल्या ती तुमी आयज पळयात आनी आयजच ती सोडून दियात. तेन्ना देवाची बेसामां तुमकां भरपूर फावो जातलीं. सगलें वायट तुमचे कडल्यान पयस वेतलें. देव तुमच्या कुडीचेर राज करतलो आनी तुमी सासणाच्या सासणाक दोनया जेजू क्रिस्ताच्या सांगाता राज करतलीं. मोगाळ भाव-भयणो, जरी तुजें तारण जावंक ना, आयजूच तुज्या पातकाचें बोगसणें माग आनी दोनया जेजू क्रिस्ताक तुज्या काळजान आपय. तुका नवें जिवीत मेळटलें. आनी जरी तुजे कितें प्रस्न आसात वो कसलीय मागणी आसा, आयजूच चीट बरयात आनी म्हाका कळीत करा. हांव तुमच्या बसत मागणें करूंक पळयतां. तर ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया. फुडल्या कार्यावळींत आमी परत मेळुया.